तू मानता तोशेंच उलोय 16 फेब्रुवारी 2023 भावार्थाची पोरगोटणी। हांव पोरगोट करता की हांव एक पेकोणार, हांव नाजूक आसा, म्हजे सोरबोवतणी कोणाक आदार जाय तांकां। हांव काला पडलेल्यांक वयर काडटा, तुटलोल्यांची भरपाय करता आनी वाट चुकलोल्यांक तीत दिता। हांव काकलुतीन आनी दोयालपणान बोल्लां। हांव फकत मिलाग्र्यो पळयना, पूण जायत्यांच्यो मिलाग्र्यो जाता दाखोवन तांकां देवाचो मोग आनी दोयालाय सोगल्यांक हांव वेता थंय। ही म्हजी पोरगोटणी, देवीक भलायकेची उजारणी। हांव पुरायपणान मानतां की संवसारांत आसलेल्या वायटा परस म्हज्यान देवाचो पवित्र आत्मो पडलो, देखून खंयचोच पिडारूक संकोश विरोध परिस्थिती म्हजेर जैत मेळोंक शकना। पातोक तुवेंस आनी मरण हाजेर म्हज्या सासांच्या जैताचेर म्हाका खात्री आसा। आमेन। हांव जे उच्चारतां उलयतां जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा, हांव बरे भलायकेन आसा, हांव आशिर्वादान भरलां, हांव गिरेस्त जावन आसा, हांव बोधिश्ट आसा, हांव देवाचे कृपेन मागलेलो आसा। म्हाका सुटका फावो जाल्या, हांव देवाचे आगुरबायेचो, देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्लें जाय तेंच हांव उलयतां उच्चारतां। हांव एक भू मोलादीक बी, हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ सोमणी रोयलेलो आसा। हांव काला कालार उत्तम भरपूर फळ दितां, हांव रोशरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलेलो आसा। जाणट्या पिराये पासून हांव जिवाल आनी तेजवंत आसा। हांव बावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव करतां तें फलादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता। सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळें म्हाका मेळटा। हांव एक आत्मो, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हजे कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता, म्हजें मन तें हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता, आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगतां, देवाचें अविनाशी जिवीत म्हजे भितर पोस्तीक करता आनी म्हज्या जिवितांत दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक सांगतां, जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नोसांक जीव उलयतां। हांव म्हज्या मासलांक शक्ती आसा म्हूण उच्चारतां। हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयतां। हांव म्हज्या पुलमांक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उच्चारतां। हांव म्हज्या किडनीक, लिवराक आनी पॅनक्रियास आपलो वावर सारको करता म्हूण उच्चारतां। म्हज्या दर एका रगताच्या तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा। म्हजी हाडां, म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी धीर गोट आसात। म्हजे हात आनी पांय गोट आसात आनी बरे भाशेन वावर करतात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिसती पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कास सुळसुळीत रोशरोचीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाचे सुंदरायेन भरल्या म्हज्या रुलेर केंस गोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार गोट उरूंक आनी जे तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां। म्हजे दांत दांतांची हाडां गाम सारके गोट आनी निरोगे आसात। रगताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता। रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन सारके प्रमाणान आसात आनी आपलें काम सारकें करतात। म्हजे चिरवणीचे सांदे जेवण जेवपाचे आनी जेवणाची कोटाय कुडीक दिवपाचें काम बेस बरें करतात। तशें सगळो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूट दिसा दिसपोटी भायर उडयता। हांव अधिकार घेतां सगळ्या परिस्थितींचेर, सगळ्या पातकांचे अधिकार जेवणाचेर, विज्ञानाचेर, पुत्राकारांचेर, आळसायेचेर, कोसालींचेर, सुस्तीचेर, चड न्हिदतल्या आत्म्यांचेर, लेताजी कोयद्यांचेर आनी आज्ञापालान क्रिस्ताक जसो जेजू क्रिस्त तसोच हांव। हांव सगळ्यो वायट संवयो घेवन सोरो, निकोटीन, ड्रग्स, इस्पा भायर खावत रावप, तांत्रीक माध्यम, आळसाय करप, खोबऱ्यो करप, न्हिदोनूच रावप, सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनी सोदूंक जायना तसल्या अंडवण्यांक सगळ्या पासांच्या लालचनांक गुलामाचेर क्रिस्ताक आज्ञापालान जसो जेजू तसो हांव। जें सगळें कितें देवान रोचलां तें जिवीत आनी म्हाका बरें केलां। ताका लागून जेवणांचो, दुडाचो, जनवरांचो आदी एलर्जिकाक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान म्हाका जमनी वयर सगळी सत्या दिल्या।
भुरग्यांक जल्मांक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको करतात आनी दादल्यांचें बीज सारकें उठपून आनी जमा जाता. भुरग्यांक जल्मांक हाडपाचो कुस्पो सारक्या वेळार तांतेंची पेशी जमा करता. बरे भाशेन भुरग्यांक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता. दर एक मोजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता. जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो पुवाव करूंक रोजला आनी सगळे तरेचो रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता. हांव म्हज्या कुडीच्या दर एक सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल परतून परतून जाता तसलें कोडणीकेक बरे भाशेन आनी सारकें रावपाक आनी वायट सांद्याक आनी जिरवण सारकी जायना तें सांद्याक हांव अधिकार घालतां. जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन म्हजी पुराय शारिरीक रोस ना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, हांव जाणो हांव जाणो. देव पो जेजू क्रिस्त म्हजो मोग करता, हांव जाणो हांव जाणो. देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग करता, हांव जाणो हांव जाणो. शालोम.